सोल रे गोयकार कोर रे कांतार कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड रचून गीतां बरोवन मतां बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक पडले झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीवी करता तुमची वाड नमस्कार इस्तानवायच्या माणका मोतया कार्यावळीक तुमकां समेस्ताक माळी मोगाचो आनी उरपे वरींत येवकार आमच्या तियात्र पालकाचेर कलाकार येतात तितले आमकां थोडे जातात आयज आमी पळयतात की नव्या भुरग्यांक आयज आमी हात दिवन वयर काडपाचो प्रयत्न करतात पूण हें सगळेंच काम करिनात जायत्या जाणांनी हो प्रयोग केला असोच आयज आमच्या मदें आनीक एक मानेस्त जाणें नव्या भुरग्यांक हात दिला आपल्या गांवच्याक हात दिला आनी तांकां आपल्या सांगाताक व्हरपाचो प्रयत्न करता म्हणटच ताचे विचार ताचे अनुभव आमी आयकून घेवया कारण ताकाय फाटल्या साबार वर्सां तियात्राचो अनुभव आसा म्हणटच ताची उमेद आनी ताची उर्बा आयकल्या बगर ताचो वावर आमकां समजचो ना आयज आमच्या मदें आमचो मानेस्त ब्रदर वॉरन पेरेरा खरेंच आयच्या ह्या माणकां मोतयां कार्यावळींत माय मोगाचो आनी उर्बेवरींत येवकार थँक्यू सर थँक्यू खरें म्हटल्यार आमी हांव तुज्या तियात्राक आसलो नदर मारल्या उपरांत थोडी भोव माणकुली भुरगीं ह्या तियात्रांत जावं तुजीं गांवचीं ह्या तियात्रांत तुवें मुखार हाडपाचो प्रयत्न केला हाचें फाटलें कारण कितें सर हांवें चोयलां आमच्या गांवच्या भुरग्यांक जायते टॅलंट आहाय ते लिपलो आहाय सो ते टॅलंट भायर काडपाक हांवें चिंतिल्लें एक तियात्र कसो बरोवपाक म्हूण आनी तियात्र बरोवन हांवें तांकां आमच्या गांवच्या भुरग्यांक घालून आनी हो शो मातशें हाडलो सर पूण तुका ह्या गांवच्या भुरग्यांक घातल्या उपरांत तांच्या कडल्यान जें कितें जाय तें तुका मेळ्ळें अशें दिसता सर जायत पाळी डिफिकल्ट जालें तांकां घेवपाक कित्याक तीं तितलीं हितून बसलो नाय म्हणटू पूण जेन्ना हांवें तांकां सांगिल्लें आनी भाशेन स्क्रिप्ट हांवें दिली तेंगे कडेन तांकां टायम दिलें शिकपाक सो टायम शिकोन दिलें म्हणटकच तांकां हांवें प्रॅक्टीस केली सो हे भाशेन हांवें तेंगे अशें करून मामीन तेणें तांकां हॅल्प केलें भुरग्यांक तेंगे टॅलंट भायर काडपाक हें करपाक आनी हे भाशेन आमी आमची प्रॅक्टीस मारतना हिंगा थिंगा सांगून तांकां अशें करून ब्रश अप करून तांकां आमी हो शो हें केलो सर पूण जी तूं मॅसेज दिवपाक सोदता तुज्या खरेंच काळजा मनान ह्या तियात्रा उद्देशी समाजांत कितें तरी बदल घडोवन येता अशें तुका दिसूं येता सर हांव मॅसेज दिता हांवें जायत्या लोकांनी सांगलां की आं बाबा मॅसेज बरी आसली आमकां लागल्या आमच्या जिवितांत लागल्या आनी आमी असो लोकांक सांगतली आनी हे भाशेन तांणी लोकांक पावपाक ट्राय करताय सो हांवूय ट्राय करता आनी लोक सांगता ते भाशेन मॅसेज आमकां मेळटा सो आमी वचून घरा लोकांक सांगल्या आनी हे पाटी लोकांनी मदें जायत पाटी चेंज जाता सर पूण आतां आमी पळयतात की हें तुजें लिखाण हें तुजें लिखाण पयलेच फावट तूं बरयता काय ह्या आदीन तुवें आनी तियात्र बरयल्यात सर हांवें दोन तियात्र हाज्या आदीं बरयल्या म्हजो तिसरो तियात्र पयलीं तियात्रां हांव म्हजें तेवयाचो चाकूर तेजे उपरांत तेवयाचो चाकूर दुसरो आनी आतां तिसरो हे तिनूय तियात्र हांवें बरोवन मातशें हाडलें सर आतां म्हाका दिसता तुजे जे बाकीचे कलाकार आसात तांची थोडी भोव म्हाका वळख सो हो जाण आसा आमगेलो निखील जाणें आमच्या म्हज्या ह्या तिसऱ्या तियात्रान पी आयाचो रोल केला तसोच निमाणें पड्ड्याचो पादीगारू जातालो सो ताणें म्हाका जें म्हजें मनी मना मरपण हाडलें तें ताणें मातशें लोकां फुडें हाडलां सो हांव खुशाल ताचे बाबतींत तेच भशेन आमचें शेमाय मारिया मारिया शेमायचो रोल ताणें केला म्हणटकच हांव ताकाय कालजाच्या कॉलेजान दिवप म्हणटा आनी जें हांव लोकांक शेमाय जी नॅगेटीव जी शेमायचो रोल करता ह्या तियात्रान ती ताणें सारकी बेस बरी केला तेच बरी मेलकम जाणें हो ह्या तियात्रान एका पांयचो रोल केला ताकाय शाबासी दिता कारण जें म्हजें मना प्रमाण आसलें तो पांय जावपाक जाय आसलो तें प्रमाण ताणें सारकें बेस परी लोकांक दाखोवन दिलां तेच बरोबर आमचे कॉमेडियन पेदार जाका आमी तुमी पळयतात ताणेंय कॉमेडी बेस बरी करून लोकांक खुबूच हांसयल्यात आमचे बाय शनाया जुनियर आर्टिस्ट तें चायल्ड आर्टिस्ट तें ताणें लोकांक जायते ते मातशे त्रास पडले ताका शिकपाक डायलॉगां मातशीं जायतीं आसलीं पूण ताणें शिकोवन जी मॅसेज आमी लोकांक दिवपाक सोदताली ताणें दिवन लोकांक जायते उमेदीन दवरली ताणें तेच बरोबर आमचे एन्युअल तुमी ताका वळखतात तो आदी मारियोच्या तियात्रांत ताणें काम केलां आयज ताणें म्हज्या तियात्रांत काम केलां एक ब्रादराचो ताणें रोल केला बरो भशेन ताणें केला आनी जी मॅसेज मेन मॅसेज दिवची आसली ती ताणें दिल्या लोकांनी ती मॅसेज खुबूच लोकांक लायक जाल्या म्हणटच हांव ताकाय दिनवासतां तशेंच म्हजी भयण वंदा ताणें ह्या तियात्रांत फस्ट टायम कॉमेडी केल्या जायत्यांनी ताका मान दिला आनी म्हणला की ताची कॉमेडी एकदम बरी जाल्या म्हणून ताकाय शाबासकी दिताना आमचे आमंद बाबा आसा ताणें ह्या तियात्रांत म्हज्या
मैं रोल के शाबासकी दिता कारण ताने जे मुझे एक्सपेक्टेशन आते प्रमान ताने कर दाखिल देखो हाँ तक दिनवासत जायते पावटी आमी चित्तात की जे पालकाचेर नामनेचे कलाकार आसात तांकां तियात्रांत घालून आमचो तियात्र फुलोंक म्हणटच कोणाचे तरी मानेर पांयो दिवन कोणाचो तियात्र पाड घालून आमच्या तियात्रांत तांकां हाडपाचो प्रयत्न करतात अशें तुवें कित्याक करूंक ना सर म्हाका जाय आसलें आमी गांवांत जे टॅलंट आहाय ते भायर काडपाक जायत पावटी हे टॅलंट भायर सोनाय दिश्टीपण लोकां मदें येतो जाल्यार सो तेका लागून हिडन टॅलंट जे आसा ते भायर काडपाक ही एक संदी बरी आसा सर तेका लागून हांवें चिंतून गांवच्या भुरग्यांक येवन हांवें हो शो भायर काडला सर म्हणटच तूं एक सिमिनारिस्ट म्हणटच ह्या तियात्रांतल्यान कितें बरेंपण हाडूं येता आमी सिमिनारी आसतना जायते देवाचे अणभव घेताय आनी जायते शिकताय आनी जायते आमी जेन्ना विजिटींग वयताय तेन्ना जायते आमी लोकांचे घरान जे कोस्ट आसाय ते पळयताय सो ते पळोवन म्हाका दिसलें की लोकांक कितें तरी जाय दिवपाक जाय आनी हेंचपणां दवरून हांवें हो शो बरयला कित्याक जायत पाटी हांव पळयताय घरान जायत पाटी माय पांय सारकीं आसनाय म्हणजे गाड्यांक जावं ते आनी हे भाशेन ते भाशेन वायट कोताय आनी मागीर घरान सोंसचें पडटा सो हें मनां दवरून हांवें हो तियात्र बरयला आनी लोकांक एक संदेश दिवपाक सोदता की अशें कोण नाकाय म्हूण जें वायट जें कोता तें बंद करूंक जाय म्हूण सो हे भाशेन जे सिमिनारी आमकां गूण देवाचें उतर आनी आमच्या निमाण्या पड्ड्यान तुमी पळय आसतलें आमी देवाचें उतर घालून मॅसेज दिता लोकांक हे ब्रदर चोय तूं जाण मरे आमी इगोजी तूं देव आमचो जाण मरे आनी देव आमचो बापू आसता केसलीच बिलां ना जाण मरे तूं केसलीच बिलां ना आतां ह्यो देवा मुर्ती मरे आमी होन्ना वार कारवार ते सायडी कितें जाल्यार आमी 2 लाख तरी मेळटले 1 लाख तुका आनी 1 लाख म्हाका वाटून हापाचो आनी 2 मिटरी कोलवाले चली मागीर पाटी आनी तूं बिनाका तूं बिनाका आरे कोलवार कोणा रे कोलवार कोणा रे ती आमगे मरे आमगे पायगे ती बरी दिसता बरी दिसता आदार गे टेबलाचे आदार घेवन पूण चोय कित जाल्यार सारकी पाव 2 लाखा भितर जावपा जाय ते 1 लाख तुका आनी 1 लाख म्हाका बारबोर खावपाचो कळना रे पाक माणटा आनी मिरिंडा कशें आसात रे एकदम बरो आसा हे दिसांनी तुमी म्हाका मिस्ता दिसलीच पळोवनात फादर आसून आय न्हू आम आवट ऑफ इंडिया गेल्ले फादर आवट ऑफ इंडिया गेल्ले खंय गेल्ले रे तर तुमी फादर पयलीं मरे आवट ऑफ इंडिया म्हळ्यार पयलीं मरे आम भारता गेले मरे फादर आनी मागीर आमी हिंदुस्थान गेले न्हू फादर हिंदुस्थान सारकें मरे इंडिया आनी भारत एकूच मरे फादर एक ते हय ते 3 दीस जाले भारत इंडिया आनी हिंदुस्थान 3 न्हू ते फादर पळय कितले दोन बरी म्हाका एक सांग रे जेजू खूंय जल्मल्लो जेजू खूंय जल्मल्लो जेजू खूंय फादर जेजू शेतां पाटी जाल्लो आता दुसरो प्रश्न विचारता तुझे लागी देव कितले आसात रे देव देव फादर देव देव जायते फादर मागीर आमल्याचो फादर 5 आहे फादर मागीर बेतालबाटीचो फादर 3-4 इथे आहे फादर मडक्या नंबर गोंयाचो किती आहे ते अरे एकूच असा आणि ते झोन ते आणि विमान अप्रोच अरे देव खूप असा देव अमंडा तुमच्या तियात्राचे नाव जा दुसऱ्याचो चाकूर जा दुसऱ्याचो चाकूर हातूंतली जी तुजी भुमिका जी तुका तुज्या हातान जे कितें पडले ताचेर तुजें मत कितें मुगे रोल एक सुनी आलोलो
सो हांव सगळ्यां एकठांय दवरपा वता आनी मुगे भुरग्यां जोवपाचें वो मुगे घोवागे काम आनी सगळें बारबो करूं एक बोर सुनेश वावता. तुजी येवजण दुसरी आसता म्हणजे कितें तरी पयशे दिवप आनी जॉब घेवप जावं बाकीच्यो गजाली. तुज्या जे कॅरेक्टर तूं जो कॅरेक्टर प्ले ह्या तियात्रांतल्यान प्ले केला हातूंतल्यान तुज्या जिवितान तुका कितें दिसून आयलां की जें कितें तुवें रोल केला तो सारको? म्हज्या जिवितान म्हाका दिसता हांवें तो रोल केला तो सारको ना. पयशे दिवन जॉब घेवप हें सारकें न्हय. जाता जाल्यार आमी पयशे दिनासतना आमचे एफर्ट्स घालून आमी जॉब घेवपाक जाय. म्हणटच ह्या तियात्रांतल्यान हिवूय एक देख. होय, देख. आनी तिवूय एक देख. होय सर. तर तुजो कॅरेक्टर ताच्या विरुद्ध आसलो म्हणटच ही भुमिका करता आसतना म्हाकाय खूब वायट दिसतालें तुका पळयत आसतना की ते भशेन तुवें करचें न्हू. तर तुजें मन ह्या रोलाचेर कितें? म्हाकाय दिसलें तेंच तुका लागलें तें म्हणजे तुका वायट दिसलें तें म्हाकाय दिसलें वायट हे भाशेन आमी करचें न्हू म्हूण समाजाक. पूण डायरेक्टरान जी म्हाका हो रोल दिला ते भाशेन म्हाका हो वावरूंक पडलो तो रोल. आनी हांव दुसऱ्यांक म्हणजे वायट देखीन दाखयता म्हणजे हे भाशेन करूंक जाय तियात्रान. पूण आमच्या जिवितान आमी बरे भाशेन करूंक जाय. फकत जेजून कितें शिकयतलां तें आमी मानून घेवंक जाय. पूण असलें मानून आम घेवंक शिरी पडना वायट. पूण म्हाका दिसता तुज्या जिवितांत हे थोडे अनुभव तुका केन्नाच मेळोंक नात. पूण ब्रदरान जे भाशेन ते मांडून हाडले ताच्या उद्देशी हे समाजान चलता हे तुकाय दिश्टी पडले? आयकोंक येता पूण दिस थोडे थोडे दिश्टी पडला. पूण आयकोंक आयलां पूण असलें खूब जाता म्हूण कोणूय आयज काल कोण वयर चडो जाल्यार त्या मनशांगेर वयतात खलास करतात. सो आय डोंट वॉन्ट टू डू. आयज काल तियात्रांनी हेंच चल्लां कितें तरी लिंबू करप कोणाचे तरी हाडां हाडप आनी खंय पुरोवप थोडे घरांनी पासून पुरूंक लागल्यात. म्हणटच आमच्या दिसपट्टी जिवितांत आमी जियेता आसतना देवाक दोळ्या मुखार दवरून आमी वाट चलता आनीक हीच वाट ब्रदरान कितली आडखळींची आसा ती दाखोवपाचो प्रयत्न केला. हो तियात्र पळयल्या उपरांत तुज्या रोलाचेर जावं तियात्राचेर कोणें तरी तुका कितें सांगलां? होय सर, म्हाका जायत्या लोकांनी सांगलां हो तियात्र बरो आसलो आनी तुज्या म्हजो भाव तो ब्रदर वॉरन आनी जायत्या लोकांनी म्हाका सांगलां ताका सांग तुजें हें तियात्र बरोवपाचें आसा तें कंटिन्यू दवर आनी अशेंच आमकां बरी एक मॅसेज सदांच दीत राव म्हूण सांगलां. तूं पयलींच तियात्र न्हेसता काय ह्या आदीं तियात्र न्हेसलां? हांव पयलें दोन दुसरे कडेन नाचलां. पूण गांवांतूच नाचलां दोन कडेन दोन डायरेक्टर बरें. मागीर वॉरनान चान्स दिलो हो म्हजो तिसरो वॉरना बरे. भाई तुजें नांव? शनाया. ह्या तियात्रांत तुवें एक म्हातारीचो रोल केला. ग्रँड चायल्ड. ग्रँड चायल्ड केला. हांव समजलो म्हातारेचो रोल केला म्हण. पूण तुका तियात्र न्हेसोंक आवडटात? येस. होय बरें बरें. तुका तियात्र जाल्या उपरांत कोणे कोणे हात दिलो? मुगे मामी डॅडी फ्रेंड्स एवरीवन. सगळ्यांनी? समज ह्या फुडें आनीक समज तुका कोणें तियात्रान यो म्हणलें जाल्यार तूं तियात्रांक येतलें? होय. कित्या पासून? म्हाका लायक जाता तियात्रान वचपा बी. तुका ही स्क्रिप्ट हें शिकोवप ह्या तियात्राचे रोल करपाक तुका कितले दीस लागले? दोन दीस.
दोन दिसान तू रेडी झाले कॉमेडी भूमिका जी तुवें ह्या पिरायेचेर जी सांबावली ही कॉमेडी तुका कित्या पासून आवडली कॉमेडी म्हणजे म्हाका बरी दिसली प्रादे वरणान म्हाका गायलां ह्या आदीन तुवें तियात्र केल्यात हय केलें हांवें कोण कोणाचें एक लावरेंद्र मश्करेनस हें अशें कित्याक मागीर मार्किसा गेले आनी मागीर आमगे गांवान आशिल्लां आनी आमगे फादर मिलाग्रिसान आमगे इगोरचे 3 वर्सां प्रोग्राम केला तितून हांवें पार्ट घेयला पूण तुका फकत कॉमेडीच भुमिका करूंक आवडटा ना हांव बेस्तोय रोल करतालें म्हळ्यार आतां म्हाका सगळी कॉमेडी गाताय कित्या पासून हांव कॉमेडी उलयत म्हूण कॉमेडी करत म्हूण पूण तुका तुका आवडना आवडटा आता चेडवान कित करपाक जाय ते जाण तूं हे म्हामार्गाचे काजार करूंक जायना हे बेबेचेर गाडयेन कितू म्हामार्ग आसता मागीर आतां जे चेडवांनी परत वचपाचे तुजे भुमिकेचेर तूं कितलें खुशाल आसा हांव खूब खुशाल कारण पयलेच फावटी हांवें कॉमेडी केल्ली आनी म्हाका ती आवडली लोकांकूय मानवली ती ताका लागून हांव खुशाल म्हाकाय तशें दिसलें कित्याक म्हजोय तियात्र आसा जाल्यार तुका आमंत्रण दिवचें ओके म्हणटकच हो जो तियात्र चलतालो आनी तियात्र सोंपल्या उपरांत जेन्ना लोक आपआपल्या घरा गेलो आनी दुसऱ्या दिसाक ताचेर चर्चा सुरू जाता तर तुमच्या कानांत कितें पडलां जायतो लोक आयलो म्हजो शेजारी म्हजी शेजारी म्हजी सोयरी दायरी आनी जायतीं इश्ट मित्रांय आयलीं आनी ताणें सांगलें तांकां दिसलें हांव म्हज्यान कॉमेडी करूंक जायना पूण ती सारकी सरप्रायज जाली हांवें कॉमेडी केल्ली म्हणून सो जायते बरे कमेंट्स येयले ह्या आदीन तुवें आनीक दुसऱ्यो भुमिका जावं दुसरें तियात्र तूं न्हेसलां ना केन्नाच ना म्हगे भावाच्या तियात्रांत केलां सगलें कांतारां म्हणटालें हांव पयलीं 2 तियात्रां म्हज्या भावाच्या तियात्रांत 2 कांतारां म्हणटालें पूण पयलेच फावटी कॉमेडी केल्या म्हणटकच तुका त्या कांतारांचो आजूय उगडास आसा हय मातशें देवान हो सोबीत सोसार रोचलो आनीक मनशाच्या हातीन दिलो मनशाक संवसाराचो दोनी केलो संवसारांत मनीस बोलोन देवाचे मानामेंत मोडून त्याच रोचना देवाक मनीस विसरलो हें कांतार कोणें घडलेलें हें कांतार आमच्या बँडान जो म्युझिशियन आसा ताचे ट्रम्पेट वाजयता ताच्या डॅडीन घडलेलें ओपनींग कोरस तो गेल्ते वर्साचो ची आयकोन तिची गुडायता गाडी सगळे चितून
जायते फावटी बँड वाजल्या उपरांत आमकां वेगळीच उमेद येता जर तुकाय तेच भाशेन घडटा आसतले तर एक चान्स मेळता तेन्ना बऱ्यांतली बरी कांतारां लोकां मुखार हाडप लोकां मुखार ती शेवटिवप जावं मेळता ते भाशेन धाकल्यो धाकल्यो भुमिका करून लोकांक खुशाल करप तर ह्या तियात्रांत एक आमी देख दिवपाचो प्रयत्न करतात दर एका तियात्रांत आमी देख दितात पूण हातूंतल्यान जी तुवें भुमिका केल्या ताचेर तुजो कितलो विश्वास आसलो म्हजो म्हटल्यार म्हाका वॉरनान जो रोल दिलो तो हांवें मुगे बेस्ट दिले ताका करपाक एक ब्रदरा रोल तो आनी एक पॉझिटीव रोल फादरा हांव हॅल्प करतां आमगेले तो कितें जालां ते कितें हॅल्प जाय जाल्यार हांव ताका तेज बारा वयतां तो जायत शिकयता म्हाका फादर आनी तुमी एक कांतार म्हटला हय उडास आसतलो हय एक गो बायलेची कोतां खरेंच ह्या तुमच्या कांतराक म्हाका हांवें पळयलां जायतो लोक ताडयो मारतालो कारण एक वेगळे तरेचो संदेश ह्या कांतारांतल्यान लोकां मुखार वेता पूण तो आख्खोच कुटुंब देवाक भुरगीं ताची माद्री जाताय पांचूय पूत पाद्री जाताय आनी सवय दो माद्री जाताय तर हो वरणाचो तियात्र असो बरो संदेश घेवन मुखार वेता आसतना हाचे आनीक शो जावचे अशें तुका दिसता होय आनीक शो जावचे कित्याक ताची जी मॅसेज आहा ती बरी आहा तेगे मॅसेज लोकांक जी कोण गाड्यांक घेवन वयताय आनी बाबा बरें बी वयताय तेंचे बरें वचपा न्हू तें सोंड दिवपाचें बिलीवर बी आसताय तें हातून तुवें एका पुलिसेची भुमिका केल्या म्हणटच तुजी भुमिका तुका कितली आवडली म्हजी भुमिका म्हाका जाल्यार सारकीच आवडटा कित्याक जे भाशेन म्हाका ते डायलॉग म्हणूंक येतात सारके उमेदीन हांव करतां तो एक्ट खंयचोय तुका एक डायलॉग उडास आसतलो तो सारको म्हाका लायक जाता तो म्हणल्यार पुलीस इन्स्पेक्टर बीट हो म्हजें नांव स्वतान चलोवंक शिकयतां हांव होच सारको लायक जाता म्हाका डायलॉग आनी हो तितल्याच उमेदीन तितल्याच जेतान आतां म्हणला तसोच म्हणटा हय ती तुजे बरोबरचे जे बाकीचे कलाकार आसले तुजी भुमिका मुखार व्हरोंक ताणें तुका कितलो आदार आनी सहकार केलो आतां जे परी हांव केन्ना एक्टींग करनासलो गेल्या त्या वर्सा लायक मिया तियात्र केलो काडलो वॉरनान हांव एज अ सिंगर इल्लो पूण ताणें लास्ट मोमेंटा म्हाका एक पुलिसान रोल दिलो पूण ताणें म्हजे ट्रस्ट करून तो म्हाका रोल दिलो आनी एनियल आनी अमनदान म्हाका जायतो हॅल्प केलो लायक तो कितको म्हणपाक जाय कित्याक तीं तियात्रां सो हांवें तेंगे हॅल्प घेयली सो तेमी म्हाका हॅल्प केलें आनी डायरेक्टरान हॅल्प केलें आनी तेणें म्हजे विश्वास जालो तूं लायक हांव तो एक्ट बरो करून कोतो अशें म्हणूनच हांवें आमंदाक आनी तांकां बाराबर आपय हय म्हणटच तुजें चड तूं तियात्र न्हेसोंक ना पूण तियात्र न्हेसोन तुका कितें फायदो जालो असो तुका दिसता फायदो कसो म्हळ्यार एक उमेद अशी येता लायक तियात्रां नाचप लायक प्रॅक्टीस बीन चलता तेन्ना सगळीं बाराबर आसतात आनी सगळें उमेदीन भरता आनी तियात्रां शोवा वयता तेन्ना सगळ्यांक अशें करून तोंडाचें हांसो आसता मिस्टेक जाल्यार देखून कांय कांय आसूं नॅक्स्ट टायम जातलें तेश कोन एक हें आसा लायक तुका लायफां देखून एक मॅसेज अशी लायक कितकोन तुगे ऑब्स्टेकल येयल्यार तूं तें हॅपिली हें कॉन्कर कर म्हूण सो ते भाशेन तुज्या जिवितान तुका पुलीस इन्स्पेक्टर जावंसो दिसता ना ना म्हाका जावं लायक तियात्रां इट्स ओके बट नॉट इन माय कित्या पासून न्हू कित्याक हांवें म्हजी करियर लायक पयलीं सावन फिक्स केलो आसा ताका लागून आमंडा एक बायलेची भुमिका करप कितलें तुका अवघड पडलें काय सोंपें पडलें ही फस्ट टायम हांव एक बायले अशें रोल करता लायक तियात्रां मातशें डिफिकल्ट जालें
की तीग जाय भुरगीं. सो मामान म्हाका हेल्प केलें लायक ड्रेसींग वायज ओर लुक्स वायज कितको दिसो जाय तें मातशें भुरगीं बी आहलो. सो इट वॉज ओके इजी लायक. आतां ही तुजें इन्स्पेक्टराचें पूण बाकीचे जे आख्या पंगडाक जे कलाकारांक कपडे लागताले हाचेर कोण नदर दवरतालो? सोगलीं आप आपणा हें कोतालीं लायक डिस्कस कोतालीं घडे हें घालपाक बरें जातोलें ओ आतां आमगे ओपनिंगा तींग जाल्लोली सो तीन तीन जा नो जा सो आमी डिसायड कोल्लें ओके सोगल्यांक आहा त्या पिरमोणें आमी कोतम. एक चेडो वारी चोडू आपलो गोरा बगोठा लागी आशीर्वाद घालून लोकांचो एक वट मांडा. पाद्री माद्री चोरोयता अशेंच तुवें कलाकारांक हाडचें जाणें करून जो पालकाचेर जायते रिती सुवात आसा ती भरून येतली. तर आमी ही कार्यावळ सोंपयता आसतना तुज्या आख्या पंगडाक आनी तुका प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे कलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू सर तुकाय. हांवें हें तुमकां लोकांक सांगिल्लें तें तुमी जांकां हिडन टॅलंट जे आसाय तांकां भुरग्यां तुमच्या गांवच्या कोणाक आसा जाल्यार वयर खेळपाक ट्राय कराय. जावं तियात्रांतल्यान जाय दुसरी एक्टिविटी जावपाक शकताय पूण हांव म्हणटालो कोण टॅलंट आसा तांकां भायर काडपाक आदार कराय. आनी हें आमचें माणक्या मतियां आयज तुमच्या मुखार हांवें दवरलां तेणी जायते तुमकां दाखयलां. सो हे भाशेन तुमचें टॅलंट भायर काडल्यार जायते बऱ्याक पडटलें म्हणून आमी समजता. पळय म्हणून हांव इतलेंच म्हणटा कार्यावळी सोंपयता आसतना की अशें जायते तियात्र हे भाशेच्या पालकाचेर येतात तांकांय तुमी वेचे आनी तांच्यो ज्यो आवडी निवडी आसात तांची उमेद आसा ती उखलून दवरची आनी समाजांत बदल घडून हाडचो. इतल्यानूच वरण तुज्या संगताक आयची ही माणकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदिवस. आवाज दीत रावता कोण मनीस आमी वेता मोरो मोरो आमचे शिमी तेरी न पावयता.